करता म्हणून, पूण आमी एक पूण डोनेशन घेवपा ना म्हणटाले आनी तेणें एक सुद्दां आमचें एक रुपीसून डोनेशन घेतलां, दिवपा तयार आसलो. पण तेणें हो प्रोग्राम करून हांगा एक सुविधा बरी केली की सगळ्यांक महाप्रसादाची सोय केली. ही अत्यंत गरजेची आसा की खंयच्याय देवस्थानाक कसलोय प्रोग्राम करता जाल्यार महाप्रसादाची सोय अत्यंत गरज आसा. आनी कित्याक कितलोसो लोक देवस्थानाक येता आनी देवळाक येता, आनीक तेजी ही एक सोय करप म्हळ्यार सगळ्यांक बरी सोय. कित्याक लोक येता देवाक आनी देवाचो इल्लो प्रसाद मेळटा म्हणून आमी खंयच्या देवळाक वयता, जावं आमचे देवळाक आमच्या वेर्तिकांनी आमी महाप्रसादाची सोय दवरताच. दुसरें म्हणल्यार आनी हो पयलो प्रोग्राम तेणी म्हाका दिसता फुगडीचो तलवड्या गांवांत केला. हांव क्लबाक, तेंच्या गाणसाय क्लबाक हेंकां मोठ्यान ताळ्यो मारून तेजी उर्बा वाडोवची अशें करता. आनी जे पळय हांगा ह्या प्रोग्रामाक ते फुगडी कॉम्पिटिशन करपाक जी पळय पार्टिसिपेंट जाला, तशेंच घुमट आरती बी हांगा आसा, की तेंचो हो प्रोग्राम बरो उमेदीर जातलो आनी ताका बरी लोकांची साथ मेळटली ही हांव आशा धरतां. आनी ही म्हाजी दोन उतरां सोंपयता. देव बरें करूं. म्हाका आयज हिंगा येवन दोन उतर उलोवपाक दिल्ल्या बद्दल हांव गाणसाय स्पोर्ट्स क्लब आनी ह्या शनी देवळाच्या कमिटीक हांव चडांत चड देव बरें करूं. कित्याक म्हाका हांव सकाळीं म्हाका जेन्ना आपोवपा येयल्लें तेन्ना हांवें सांगलें की हें आमचें शनी देवूळ पळय आसा तलवडेचें, हें वन ऑफ द ओल्डस्ट देवस्थान. आनी हांव जेन्ना ल्हान तेन्ना सर पडलें हांवें सांगलें फर्स्ट टायम हांव येयल्लो जेन्ना भाऊसाहेब बांदोडकर मरण जाता नगडीच शशिकला काकोडकर चीफ मिनिस्टर जाल्ली तेन्ना धाकटे भुरगे, तेन्ना फर्स्ट टायम ती हिंगा येयल्ली आनी इतली गर्दी आसली. आनी तेन्ना हांव शनी देवूळ फर्स्ट टायम पळयल्लें. पूण हें आमचें एक शनी देवूळ आसा तें एक सारकें खूब ओल्ड. आनी आयज ह्या गाणसाय स्पोर्ट्स क्लब आनीक आमच्या देवस्थानाच्या कमिटी हेमी शनी जयंतीच्या निमतान फर्स्ट टायम हें स्टार्ट केलां. ही एक बरी गजाल आसा. कित्याक हांव जें उलोवपा आसलें तें नेहालान सगळें सांगलें की आमची संस्कृती आनी सगळें हें दवरपा टिकयतले जाल्यार हें आमचें फुगडी आनी हें आरती बिरती आसा ती आमची पयली फुगडी बी आमी चवथीक म्हणटाले, मदीं आमी विसरले. आतां परत एकदां आमी ह्या आमची जर संस्कृती टिकयतले जाल्यार आमच्या फुडल्या पिढीक आमी दाखोवपाक जाय. आमी हें जेन्नाच ते मुखार वयतले. हांव ह्या गाणसाय स्पोर्ट्स क्लबांनी आमी हें ऑर्गनायज केलें आनी बरी गजाल आमच्या मुखारल्या पिढीक ही दाखोवन दिलें. त्या बद्दल हांव चडांत चड तें देव बरें करूं म्हणटा. आनी अशेंच आयज जर तूं ल्हानपणांत थोडोसो तूं हें केलो जाल्यार थोड्या वर्सांनी हेचे मोठे प्रोग्राम जातलो. तेन्ना लोक तुमचे जेन्ना हें आयज आसा हें आसा की हेजे व्हडली हें स्टार्ट जातलें. आनी जर आमी सगळे एकवटान रावले जाल्यार हें अवश्य जातलें आनी देव शनी देव सगळें करून घेतलो. आनी एकदां आयज शनी जयंतीचेर तुका हांव सगळ्यांक उलोवणी परबी दिता आनी म्हाका एक आपोवनान एक मानाची खुर्ची दिली आनी दोन उलोवपाक दिल्ल्या बद्दल हांव म्हाज्या फॅमिलीच्या वतीन आनी आमच्या गोवा पुलिसाच्या वतीन हांव सगळ्यांक देव बरें करूं.
इतकें उत्कृश्ट सादरीकरण जाल्ल्यान आमी सगळ्यांनी एकदा मोठ्यान ताळी वाजोवन त्या सगळ्या पंगडाची उर्बा हाडुया.